अनमोड घाटार जाल्ल्या अपघातात ट्रक ड्रायव्हर जखमी जालो। येरादारी वेवस्थेत घाळपणाक लागून हो अपघात जालो। राती कडेन अपघात घडलो। पळयात दामू शिरोडकराचो रिपोर्ट। आमी आसा अनमोड घाटाक, ज्या जाग्यार 5 जुलयाक रस्तो कोसळोन रस्तो हो बंद केल्लो ट्रॅफिकेक लागून। आनी हालींच खंय तरी सप्टेंबर म्हयन्यान हो रस्तो हेवी व्हेकल्स तशेंच 6 व्हिलर्सांक चालू केल्लो आसा। आनी हांगा एक काल राती असो एक्सिडेंट जालो ज्या हितूंतल्यान जो एक ट्रक आसा 16 टायराचो ट्रक तो डायरेक्ट 100 फूट सकयल कोसळ्ळेलो आसा ह्या घाटाक। आनी अशें दिसून येयलें की जेन्ना एक ओमनी गाडी त्याच्या फुडें चलताली ती हांगा ब्रेक मारून रावली। फुडल्यांच्यान ज्या रस्तो डायवर्जन केला तेका लागून ती फुडल्याच्यान गाडी येता म्हणून ती रावली आनी ह्या ट्रकान तिका धपको मारून ट्रक डायरेक्ट सकयल पडलेलो आसा। आनी मेळ्ळ्या म्हायतीनुसार तो ट्रकाचो ड्रायव्हर इंजर्ड जाल्लो आसा आनी कोणाकूय जिवीत हानी जाली ना, पूण ओमनीचें फूल नुकसाण जाल्लें आसा आनी ट्रक तर फूल स्क्रॅप करपाच्या परिस्थितीन पावल्लो आसा। आनी अशें दिसून येता की हांगा हे कोसळ्ळेलें जें काम आसा तें काम अजून स्टार्ट केल्लें ना आनी तेका लागून खंय तरी हांगा खुबशे एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। आतां आमी जेन्ना ह्या स्पॉटार पावले तेन्ना हांगा स्पॉटार एक ट्रॅफिक पुलीस सुद्दां ना की तो रस्तो खंय तरी क्लियर करतलो जावं हांगा गाडयो सोडपाक हेल्प जातली। पूण पळोवपाक गेलो जाल्यार हांगा खंय तरी सरकारान कितें तरी जबाबदारेची उपाय योजना म्हणून खंय तरी हांगा एक ट्रॅफिक पुलीस दोन्ही सायडीन दवरून हांगा रस्तो वाहतूक सुरळीत सोडपा लागून प्रयत्न करपाची गरज आसा। प्रायम टीव्ही खातीर अनमोडच्यान दामोदर शिरोडकर।